3. आयज आमी नेम चेंज चेर एक कॉलिंग एटेन्शन घातलेलें आनी त्या कॉलिंग एटेन्शनान आमी एकूच डिमांड केल्लो की आयज तुमी पळयता की भायरसून कोणूय येता आनी आपणाची जी सरनेम्स जावं पयलें नांव आसा तें चेंज करता आनी हें चेंज केल्ल्या कारणान आयज गोंयकारांक खूब त्रास जाता कारण जे कास्ट सर्टिफिकेट आसूं जावं समाजाची हें आसूं कम्युनिटी भितर डिफरंट मिन्स लोकांक भियात पडलेली आसा आनी त्या कारणाक लागून हो जो डिमांड आमी घातलेलो तो डिमांड आमी पर्टिक्युलरली जी नेम चेंज आतां रिसंटली एक जाल्लें ते आलगुंडी म्हणून सरनेम चेंज करून तेणें गांवकार केल्लें सो हें जें सरनेम आसा हेजेर कायदो हाडपाची गरज आसा कित्याक एक्जिस्टींग कायद्या प्रमाणे कितें सांगता की भायरसून कोणूय येयलो आनी सद्याक गोंयांत जल्माक येयलो तर तेजे पेरंट्स जल्माक येयले नाल्यार तेका रायट मेळटा की जो सरनेम आसा तो चेंज करपाक सो आमी कायद्यान कितें मागता की एक्जिस्टींग जो पयलींचो कायदो आसा द गोवा सक्सेशन एक्ट जो कॉमन सिवील कोडान आसा सो तोच जो सीएमान पासून एक्सेप्ट केलो की पर्सन ऑफ गोवन ओरिजीन हो आसा गोवन ओरिजीन ह्या कायद्या प्रमाणे आमी घेवपाक शकता सो होच जो कायदो आसा तो तितून दुरुस्ती हाडपाची द गोवा नेम चेंज एमेंडमेंट जे आसा जो एक्ट आसा तितून आमी दुरुस्ती हाडपाची आनी तितून जो सेक्शन 3 आसा सेक्शन 3 आनी क्लॉज 2 आनी क्लॉज 2A-B हे सक्सेशन एंड नोटरी एक्ट आसा हो हाडपाचो हितून आनी हो कायदो जो आसा हो पालन करपाचो तें समज केलें नाजाल्यार खंय ना ह्या जे नेम चेंज आसा हेजेर सोल्युशन मेळटलें ना सोल्युशन मेळपाचें ना सो सीएम अशें म्हणटा की आमी हेजेर विचार करतले पण विचार करपाची गरज ना हो एक्जिस्टींग आसा फक्त एमेंड करपाची गरज आसा